The Murgaon BJP Yuva Morcha organized a massive Tiranga bike rally with leaders saying the nation always comes first. Amonkar noted that such events honor the sacrifices of those who fought for India's independence. आणि तुम्ही पळोवंक शकता आमचे मुरगांवाचे सगळे जाण जोश घेवन भायर सरलेले आसा ह्या रॅली खातीर. हे आमकां जे इंडिपेंडंट मेळ्ळा ते बेश्टे मेळोंक जाय. खूब जाणांचें बलिदान आसा हितून आनी आफ्टर इंडिपेंडंट सुद्दां आमची इंडिया आसा ती खूब प्रोग्रेस केला. डेव्हलपिंग नेशन म्हणून आमकां आयज वळखता सगळे जाणां. आनी आमचे प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीच्या नेतृत्वा खाली खूबशे बरें काम आमच्या ह्या इंडियन जाता, हिंदुस्थानान जाता. आणि आमकां सगळीं जाणां आमी तेंच्या बरोबर आसा तेंच्या बऱ्या कामान. अशेंच आमचो नेशन आनी फुडें फुडें वचो. युवा मोर्चा तशें मंडळ मुरगांवचे जे आयज बायक रॅली आयोजीत केला. आमच्या बीजेपीचो एक धोरण आसा की पार्टी फर्स्ट आणि नेशन फर्स्ट पार्टी नेक्स्ट. आणि नेशन फर्स्ट म्हणटा आसतना आमी हो 15 ऑगस्टा खातीर जी बायक रॅली काडला हे अवेरनस एक लोकां खातीर की आमकां देशाचो प्रेम आणि तुमकां आसचो. येता ते काही दिसांनी आमचे घर घर तिरंगा प्रोग्राम जावपाचो आसा. आणि इतलेंच सांगून म्हणटा की भारत माता की जय. सांगूंक सोदता की देश पयलो, देशा फुडें आनी दुसरें कांयच ना. कित्याक सांग, आयज हे देश स्वातंत्र्य करपा खातीर कित्येक लोकांनी बलिदान केलें आनी तेची याद आयज सगळ्या लोकां पर्यंत पावोवपा खातीर आमी हे 10, 11, 12, 13, 14, 15 अशे 6 दीस आमी हे उपक्रम राबयतात. आणि ते जेणे करून आतांच्या नव्या पिढीक आणि लोकांका सुद्धा देशा बद्दल जागृताय जावपाची, देशा बद्दल प्रेम जागृताय करपाची हो एक प्रयत्न आसा. आणि हो प्रयत्न आयज आमी सगळे रस्त्यार देंवन मुरगांवचे लोक सगळे MLAच्या नेतृत्वात हो कार्यक्रम सफल करतात. पार्टीन सांगले तशें आमी आयज सगळे आमचे युवा मोर्चान इनिशिएटीव घेवन येदो व्हडली आमी रॅली काडला. आमी कोणाकच फोर्स करूना. एक उतरां आमी जस्ट मेसेज दिल्ली आयज आमी एक तिरंगा रॅली काडपाक. तो सगळे उमेदीन येयला आनी जे उत्साह आयज तेंचे सगळ्याच्या तोंडाचेर जे दिसता आयज आमी फूल कॉन्फिडन्सान एक मेसेज दिवपाक कितें 15 ऑगस्ट लागीं येयलो आहा. आनी आमी जाता तितलो आमचे सायडीसून एक देशा लागून एक सन्मान दाखोवपाचो.